मंगूर बॉयज आणि हो एक आमदार चषक म्हणून एक टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला आणि क्रिकेट ही अशी गेम आसा ती सगळ्यांक जोडटा. आज आमी पळयता की इतले यूथ हांगा ग्रावंडार दिसता आमकां आनी यूथ हे ग्रावंडारूच वचपा जाय. आतां होच ग्रावंड तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हो आतां आनी बरो करपाचो सरकारान ठरयला. आनी कित्या खातीर ठरयला की असले यूथ जे आसा ते ग्रावंडार येवचे, बरो टायम स्पेंड करचो आनी जे आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा एक फीट इंडिया, ही फीट इंडिया जावची. आज आमचे यूथ स्ट्रॉंग आसतले. तुमकां मुद्दम सांगन दिसता की आमकां खबर आसतलें की आमची जी कंट्री आसा सगळ्यान हायस्ट पॉप्युलेशन कोणाचें आसा जाल्यार ते युथाचें आसा आनी ते स्ट्रॉंग जावचे, ते बरे जावचे म्हणून आमी सगळ्या ग्रावंड जाल्यार तांकां फॅसिलिटी दिवप आमी प्रयत्न करता. आनी क्रिकेट तुमी सगळेच जाणा क्रिकेटी फाटल्यान सगळेच क्रेजी आसा. आज 11-11ची टीम आसता पूण तांकां चियर अप करपाक इतले भुरगे येता, इतलें वातावरण बरें जाता. आनी मंगूर बॉयजान म्हाका इतलें सुंदर वातावरण केल्लें आसा की म्हाका दिसता हे 2 दिसाचो हो टुर्नामेंट म्हाका दिसता खूब सक्सेसफूल आनी बरें दिसता. आता म्हाका हेजे फुडें दिसता की आनी लायटी कमी पडटा, हेय वाडयतलो आनी ग्रावंड लेवल करतलो ना पास जालें. ते पास जाला म्हणटा तेय करतलो. आनी फर्स्ट टायम वास्कोन इतलें डेव्हलपमेंट केला म्हणजे आमच्या दाजी सरान केला. खंय वयता ते डेव्हलपमेंट दिसता. हेजे पयलींचे आमदार काय करूंक ना, त्या खातीर हांव दाजीक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या मांगरांतले भुरगे इतले बरे आसा की दाजी वांगडा रावतले ते. बरें अरेंजमेंट म्हाका दिसता ह्या वर्सा केलेलें. म्हाका सगळे आमचे जनतेचे वास्कोच्या लोकांक आमचे वर्ल्ड वायज जितले मेंबर्स आसा जितले यंग प्लेयर्स आसा सगळ्यांनी हांगा येवचे, ह्या टोर्नामेंटाचो आनंद घेवचो. हो एक टोर्नामेंट म्हणपाक क्रिकेट लवर्स जे आहा हे सगळ्यांक आमची लागीं व्हरता आनी एक माध्यम लोकांक हांगासर मेळोन रावपाचो, क्रिकेट खेळपाचो आनी आमच्या युथांक एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आपले खेळ बरे भशेन दाखोवपाक. सो सगळ्यांनी हेचो आनंद घेवचो आनी ऑल द बेस्ट टू ईच एंड एवरी टीम हू आर प्लेइंग दीस टोर्नामेंट. आमदार चषक जो टोर्नामेंट घडोवन हाडला खरें आमदाराक रेव वालोर दिता आनी ऑर्गनायझर जे आमचो शिव आसा आनी तेजी फूल टीम आनी आमचे मांगूर सगळे बॉयज हांव तांकां सगळ्यां कडेन हेच मागता की बरे प्रमाणे जे चल्ला ते अशें अशें आमी वांगडा रावपा जाय. आमदार आमचो वांगडा जीत आसा ते फाल्यां फुडें ते अशें आमच्या मांगूर बॉयज जावं वास्कोकारांक लागून फुडेकार तेमी घेवपा जाय. स्पोर्ट्सान चड पार्टिसिपेट करपा कशें हांव मागता की स्पोर्ट्स असो आसा की तितून जात पात लागना आनी प्रत्येक जातीचे मनीस खेळटा. तर आमी सगळे मेळून वचपा जाय. फुडारूच आमचो देश आमचो वास्को फुडें सरतलो आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक आनी आमचे ऑर्गनायझर शिव ए टिमाक. हांव थँक्यू म्हणटा आमचो आमदाराक आनी थँक्यू सगळे फ्रेंडाक फॅमिली. कित्याक म्हणल्यार हे आतां सेकंड एडिशन आमचे आमदार चषक कितें आसा तें सेकंड एडिशन आनी सगळे जाण सपोर्ट केला म्हणून आमी आतां इतलें बरें करूंक पावला. आनी मेन म्हळ्यार आमचो सपोर्ट सारको आमचो आमदार आहा म्हणून इतलें बरें आतां जाता आमचे कडेन. सो इन फ्युचर ऑल्सो आनी हेजेकून आनी बरें करुया. आमचो पात्रांव आमच्या वांगडा आसतलो इतलें आमकां गॅरंटी आहा आनी आमी तेजे वांगडा आसतले